सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज जावं येता आनी केरीत भाशेन आयज व्हडा खुशालकायेन गालियानो झिको आनी अनुष्का हांच्या लग्नाच्या सुमयार तांचे पासून मागूं आमी सगळीं एकठांय जाल्या तर त्याच त्रियेक देवाच्या नांवान आमी हे मिसाची भेटीन सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, गालियानो आनी अनुष्का हांच्या लग्नाचे सेवे दरम्यान वांटो घेवन आनी तांचे खातीर मागूंक आमी आयज हांगा हाजीर जाल्या. आयचो विशय मोगान आनी विस्वाशीपणान नवो घोराबो घडोवया. हेंच तांणी मनान दवरून जिविताची फुडलीं पावलां सांगातान चलूंक फुडें सरल्यात. तांणी जेजूक आपल्या जिविताचो पयलो वयलो जागो दिवन मोगान आनी विस्वाशीपणान जिवीत सारूंक हे मिसाचे बलिदानान देवा लागीं मागुया. ही सुरवातीची कल्पना आमच्या मनान दवरया आनी केरीत भाशेन हे दोनूय कुटुंबा पासत गालियानाच्या कुटुंबा पासत तशेंच अनुष्काच्या कुटुंबा पासत मागतना हो नवो कुटुंब ती घडोवंक येताना देवाक दिनवासुया आनीक देवाची मोहिमा ह्या वेळार आमी गावया. स्वर्गीयानी शांती ताच्या इष्टा संसारी स्वर्गस्पोरा देवा स्वर्गीच्या राया स्वर्गोद्वेदा देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकाणटा. महिमा देवा स्वर्गीयानी शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे प्रियसुता सोम्या देवा देवाचे शेरे तू संसाराचे Shema
देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी त्या पवित्रात्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेचे Gesù ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी प्रार्थुया ह्या वेळार केरीत भाशेन हे पवित्र मिसाचे पेटीन आमी हे नवो कुटुंब घडूंक वेतोल्या गालियानो आनी अनुष्का तांचे पासत तुमी मागुया जिवितांत येतोलें सूख तशेंच दूख देवाच्या बोळाचेर पातयेवन ताणें तें मानून घेवंक देवाच्याच आदारान ही जिविताची फुडलीं पावलां तांणी मारूंक तांचे पासत केरीत भाशेन ह्या वेळार आमी मागुया सोर पोदवेदार देवा गालियानो आमचो भाव आनी अनुष्का आमची भयण लग्न संस्कारांत आयज एकटो उत्तोली क्रिस्ती भावाटान तांकां तीर कोरान तांच्या लग्ना एकपोटा वरवीं तुज्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची आतां राजवट चलयता सासणाच्या सासणा दुसरे सुबुतीच्या पुस्तका वेले वाचप मोजेसान आपले पोरजेक सांगलें तुमचो सोर्वेस्पो देव तुमचे मोदलो तुमच्या काशा भावा भितरलो म्हजे असलो एक प्रवादी ओटयतलो ताका तुमी आयकूंक जाय हे तुमीच हरेप दोंगरार सभेच्या दिसा तुमच्या सर्वेस्परा देवा कडेन मागलोले तुमी म्हणलोले आमच्या सर्वेस्परा देवाचें उतर आनीक आमकां आयकूंक दिवं नाका न्हय म्हूण ह्या व्हडल्या आकट्याचेर आमचे दोळे आनीक पडूंक दिवं नाका ना तर आमी मरतल्या आनी सर्वेस्परान म्हाका सांगलें तांणी म्हणलां तें सगळें खरें तांकां तांच्या भावांतलो तुजे सारको हांव एक प्रवादी उपजयतलो ताच्या तोंडान हांव म्हजी उतरां घालतलो आनीक सगळ्यो म्हज्यो आज्ञा तो तांकां सांगतलो म्हज्या नांवान तो तांकां सांगता ते कोण आयकना जायत जाल्यार हांचे पासत तो म्हाका जबाबदार जातलो पूण हांवें सांगूंक लावंक ना ते म्हज्या नांवान सांगूंक फुडें सरत व दुसऱ्या देवांच्या नांवान उलयत तो प्रवादी मरतलो देवाचें उतर हें Suka
बागयोन पावलोन एफेस्करांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. बाबा पयणीनो, जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमलाची देणी आनी यत्न कसो आपणाच्या देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक कालती रावात. बायलो सोम्या कश्यो आपल्या घोवाक कालत्यो जाय, कित्याक जसो क्रिस कुडीचो मुणगे पवित्र सोबेचो सोडवणदार आनी मस्तक, तसोच घोव आपले बायलेचे मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक कालती जावंक आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवाक सोगट्यांक कालत्यो जावंक जाय. पोतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो, तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात. उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब तुचारून ताणें तिका नितोळ निर्मोल केली. आपणा मुखार ती वैभवी कोत वो मेरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना पवित्र आनी निश्कळक जावचे खातीर ताणें अशें केलें. एसपोरी आपलो मोग कोत्तात तसो पोतिनीन आपल्या पोतिनीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पोतीचो मोग कोत्ता तो आपलोच मोग कोत्ता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परामोस कोत्ता. क्रिस्तूय पवित्र सोबेताय तशेंच कोत्ता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपली आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातोलीं. ह्या गुटाक कोल सोजमणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो सोमोन जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. म्हणटच तुमच्या मदल्या जण एकल्यान तसो आपल्या पोतिनीचो कोचो आनी पोतिनीन आपल्या पोतीक मान दिवचो. देवाचे उतोरे. उद्गार. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणे, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, आयज झिको आनी अनुष्कान ह्या लग्नाच्या संस्काराक म्हणजे ह्या मिसाच्या बलिदानान सोबीत विशय विचून काडला. मोगान आनी विस्वाशीपणान नवो
गोराबो गोडिया हांव जिको आनी अनुष्का कडकत जाल्यार सुमार 10 वर्सां म्हणजे 11 वर्सां जालीं पाद्री जाल्यार म्हाका 11 वर्सां बतात ह्या वर्साक आनी म्हजें पयलें पोस्टींग सांत नेज आसलें आनी दुबावरेत ती तरणाट्याच्या जोम्यांत आसली तेन्ना आमचे ओळख इश्ट तरणाटी कशी उपरांत इश्ट आनी इश्टाक दुबावरेत केन्ना मोगान बदलली कांयच खबर ना पूण बरें आयज ती देवाचेर पातयेवन हो मोगान नवो घोराबो घडटात पॉल गुस्ताव हो फांकी चित्रावपी इज अ फेमस पेंटर आनी तो जेन्ना एग्जिबिशन करूंक इतालियाक वेतालो तेन्ना ताजी पासपोर्ट एअरपोर्टार सांडली आनी ही हॅड टू एग्जीट म्हणजे ताका प्रवेश करूंकूच जाय आसलो आनी तो सेक्युरिटी गार्ड ताका आडायता आनी म्हणटा ना तुका वचूंक दिवचो ना तो म्हणटा पडे हांव पावलो गुस्ताव म्हजें एग्जिबिशन आसा इटली आनी तूं म्हाका कित्याक धाडलें तो म्हणटा हांव कसो सोदमान हाव कॅन आय बिलीव दॅट यू आर पॉल गुस्ताव आनी कितेंच सांगल्यार तो सोजमना आनी तेन्ना प्रतीच्या बांबूडनो पॉल गुस्ताव कितें करता एक कॅनवस घेता आनी ताजेर एक सोबीत म्हणजे एक चित्र चित्रायता दॅट इज अ ही पेंटेड अ व्हेरी व्हेरी ब्युटिफूल डाव एंड ही सायन्ड आनी जेन्ना ह्या सेक्युरिटी गार्डान पळयलें की तो चित्रायता तो ताका गोमून आयलें की खरेंच हो पॉल गुस्ताव आनी प्रतीच्या बाबडनो हाका लागून ताणें ताका परवानगी दिली म्हणजे ही यात्रा म्हणजे भायर सरूंक आनी ताजी यात्रा करूंक सो द स्केच ऑफ Paul Gustav confirmed his identity की खरेपणी ओ पावलो गुस्ताव म्हण हें ताजें चित्र जें ताणें चित्रायलें तें दाखोड केलें की खऱ्यांनीच ओ तो चित्रावपी म्हण आनी देखूनच ताका हो सॉंग परवानगी मेळ्ळी प्रतीच्या इश्टानो हेंच कितें आमच्या क्रिस्ती जिवितान इन टुडेज गॉस्पल जीजस गिव्स अस अ मार्क ऑफ क्रिश्चियन आयडेंटिटी आमी क्रिस्तांव कशी आमी क्रिस्तांव म्हणून दुसऱ्यांक आमी दाखयतले गोड्याक खुरीस घातल्यार पुरो क्रिस्ती नांव दिल्यार पुरो काय आमच्यान म्हणूंक जाता की हांव आनी तूं क्रिस्तांव म्हूण प्रतीच्या बाबडनो ना पूण जेजू ही नवी आज्ञा दिता जेजू म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानान एक नवी आज्ञा तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करात लव वन अनदर So love is a Christian identity. मोग पृथ्वीच्या बायमणो भोव म्हत्वाचो आनी जेजू आमकां ही नवी आज्ञा दिता जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात देखून मादर ट्रिजा म्हणटाली लव इज वन क्रिएटीव फोर्स दॅट कॅन ट्रान्सफॉर्म द होल वर्ल्ड देखून आमी जायते फावटी म्हणटा लव चेंजीस एवरीथींग मोग सगळेंच बदलता आनी देखूनच मादर ट्रिजा फुडें म्हणटा जरी तर तूं संवसार मोगान बोलदूंक सोदताय फर्स्ट गो एंड लर्न टू लव इन अ फॅमिली न्हय एका दिसाक ऑर्फनेजीक भेट करूंक एका दिसाक ओल्ड एजींक जाणट्यांची सेवा करूंक बो सोंपें क्रिसमस आयलो ओल्ड एज ऑर्फनेज यू कॅन विजीट वन डे यू कॅन शो लव But to love in the family, our parents, our old age grandparents is very, very difficult. देखून Mother Teresa म्हणटा first go and learn to love in your family and then you can love the whole world. देखून मोगाळ जिको आनी अनुष्का जेन्ना तुमी तुमचो विशय मोगान नवो घोराबो घडोवया हो विशय तुमी विचून काडला 3 वस्तू हांव नियाळटा म्हणजे द लव इज बेस्ड ऑन 3 S द लेटर S आनी पयले सुवातेर सर्विंग लव म्हणजे सेवा करतलो मोग जेजू आपूण गुरू आनी स्वामी जावनी देवाचो पूत जावनी ताणें आपल्या शिसांचे पांय धुले वॉशिंग द डिसायबल्स फीट द एक्ट ऑफ सर्वीस डज नॉट प्रमोट स्लेवरी जेजू म्हणजे ही कोरणी करून तो स्लेव म्हूण असो न्हय पूण पृथ्वीच्या बाबडनो जेजू आपूण तांचो मोग करता आपूण सेवे चाकरेचो नमुनो हे दाखोड करता ईच क्रिश्चन इज अ सर्वंट इज कॉल्ड टू डू सर्वीस फॉर दी अदर देखून तुमी म्हणटली
पिडेन तशें भलायकेन सुखान दुखान एकामेकाक विस्वाशी रावतली एकामेकाचो मोग करतली नॉट ओन्ली इन गूड टायम्स न्हय जेन्ना मनीस बरो आसा भलायकेन तेन्ना मोग करूंक भोव सोंपें पूण जेन्ना कश्टावता पिडेंत आसा तेन्ना सेवा करूंक भोव आगोड हांव म्हज्याच कुटुंबाक पळयता माय मदर इज कंप्लिटली बेड रिटन फॉर 2 years म्हज्या आवयक ब्रेन स्ट्रोक येवन तिचे लागीं उलोवंक जायना उठूंक जायना रायल ट्यूब घातलेलो आसा कितली आगोडाय हांव पाद्री म्हजे दोगूय भयणी लग्न जाल्यात पूण तरी आसतना म्हजो बापूय ह्या तिच्या कश्टान ह्या पिडेन तिची सेवा करता जाता ते भाशेन तिचो तो मोग करता तिचे सोबेन तो बसता तिचे लागीं उलोवंक प्रयत्न करता दिस इज कॉल्ड सर्विंग लव दिस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट देखून पयले सुवातेर सर्विंग लव द फर्स्ट एस इज सेवा करतलो मोग सर्विंग लव हेच तुमी तुमच्या जिवितान करूंक गरजेचें दुसरे सुवातेर सॅक्रिफिशियल लव म्हणजे त्यागीक मोग देर इज नो ग्रेटर लव देन लेईंग डावन वन्स लायफ फॉर दी अदर जो कोण आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिता हाजे परस व्हड मोग ना आनी हे जेजूनूच करूंक दाखयला द हायेस्ट form of love. Jesus broke himself so that we can have life and life in abundance. जेजू दोर मिसाच्या बलिदानान आपणाकूच मोडून दिता की तुका आनी म्हाका जिवीत मेळचे खातीर पातकांचें बोगसणें मेळचे खातीर हायेस्ट फॉर्म ऑफ लव आनी अनुष्का आनी झिको तुमच्या जिवितान जायते पावटी फॉर द गूड ऑफ दी अदर तुम्ही एकामेकाक ना म्हणूंक पडटले सॅक्रिफायस करूंक पडटले यू हॅव टू से नो टू युअर सेल्फ यू हॅव टू ब्रेक युअर सेल्फ आनी हांव पळयता कितल्या कुटुंबांनी मेनी पेरंट्स मेनी हजबंड एंड वायफ ब्रेक देम सेल्फ कंप्लिटली गिव देयर ड्रीम्स देयर एम्बिशन फॉर द गूड ऑफ दी अदर हें तुमच्या जिवितान करूंक भोव गरजेचें सॅक्रिफायस एंड द थर्ड एस इज सेवियर्स लव देवाचो मोग लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू जसो हांवें तुमचो मोग केला तेच भाशेन तुमी एकामेकाचो मोग करात गॉड लव्स अस फर्स्ट ही लव इज डिसायबल बिफोर द डिसायबल could love him God's love is personal love he loves each one of us as if I'm the only one देव आमचो जोड एकल्याचो मोग करता न्हय हांव एकूच जाल्ल्या भाशेन म्हज्या भायर आनी कोणूच ना गॉड लव्स ईच वन ऑफ अस आनी हें तुमच्या जिवितान करूंक गरजेचें न्हय इश्ट मित्र आसात जायते बट नाव देर इज अ प्रायोरिटी दॅट यू नीड टू लव वन अनदर म्हणजे तुमी एकामेकाचो मोग करूंक भोव गरजेचें देखूनच ह्यो 3 वस्तू तुमी सदांच उगड्यात दवरचो सॅक्रिफिशियल लव सर्विंग लव आनी सेवियर्स लव देखून मोग अन्याड सोंपयतना मोग हें उतर भोव म्हत्वाचें न्हय मोग जरी तो तुमचो हो नवो कुटुंब मोगाचेर आनी विस्वाशीपणाचेर तुमी घडले जाल्यार हें मोग उतर उगडास जाल्यार पुरो MOG M for मागणे you know when the center cannot hold things fall apart you may get a good husband good wife good bank balance good job पूण जरी तो जिवितान मागणे ना जाल्यार कित्याकूच उपकार ना तो कुटुंब केन्ना कसळटा आमकां खबरूच ना देखून पाप साहेब म्हणटा खंयसरूय तुमी आसूं वी नीड टू लिफ्ट अप प्रेयर म्हणजे आमच्या जिवितान आमी मागणे करूंक लिफ्ट हार्ट्स इन प्रेयर खंयसरूय आसूं पाप साहेब म्हणटा एक कुटुंब कसो आमी मागणे करूंक भोव गरजेचें आनी prayer will come to rescue Anushka and Ziko jivitan adequate it's not an easy journey don't think eka disache kazar sope nahi oshe nahi it is for lifetime there are a lot of challenges and for this M for magne bo gorjeche magnecher kednat visor करता म्हणजे एकामेकाची अपुरबाय करात you know love one another you know appreciate thanking saying I'm sorry these are very important things Pap said three golden letters 3 golden words please thank you and sorry मेल्ले मोशेकूय 12 दूध मनीस जीव आसतना आमी केन्ना तोखणाय देखून करिना मेलो म्हणटोच इतली आमी दुकानी रडटा इतले उलयता ना लर्न टू लव अपुरबाय जिवी आसतना एकामेकाची अपुरबाय करूंक शिकात MOG आणि G म्हणल्यार गोवाय you know today you are celebrating your marriage with glamour करूंक जाय व्हडा गोणगोणान पूण पाप साहेब म्हणटा न्हय फकत लग्नाचो एकूच दीस but we want that your marriage will survive for 25 years for 50 years to come and तेन्ना आमी म्हणूंक जाता ओय हो झिकोचो आनी अनुष्काचो कुटुंब गोवाय दितलो कुटुंब
देखून we want your married life, your family life should be a testimony towards the for the people, to the world at large. That is the most important thing. Times of Indian 4 महिने फाटी सर्वे केलेली म्हणजे लग्न म्हणत आसत आनी उदीक करून आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी कितले डिवोर्स, कितले एनालमेंट केसीस. बट वी वॉन्ट, आमी सगळीं पाद्री लोकीक तुमचे खातीर मागूंक केलें सो दॅट यू कॅन बी विटनेसीस नॉट ओनली टुडे but for 25 years, for 50 years to come, where we can say, yes, we want our families to be like of yours. म्हणजे तुम्ही गोवाय जावंक गरजेचें. मोग मागणें एकामेकाचे उपुरबाय आनी गोवाय पृथ्वीच्या इश्टानो. आनी देखूनच सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस म्हणटालो, इन द इवनिंग ऑफ आर लायव्स वी विल बी जज ऑन लव. इन द इवनिंग ऑफ आर लायव्स वी विल बी जज्ड ऑन लव. तर हेंच म्हणटा जो तुमी विशय वेचून काडला मोगान देवाचेर विश्वास करून नवो घोराबो घडोवया. तर तुमच्या काळजान, तुमच्या जिवितान सदांच, तुमच्या लग्नीक जिवितान न्हय फकत आज एकामेकाचो मोग करतात पूण सदांकाळ तुमच्या जिविताच्या करण्यांतल्यान तुमचो कुटुंब जेजूच्या मोगाक साक्षी दितलो, गोवाय दितलो कुटुंब जावं म्हणून आमचें मागणें. आमेन. दोनूय गोवाय विटनेसीस आसात, ते मातशे फुडें सरची. बोथ द विटनेसीस कायंडली कम फॉरवर्ड. सगळीं आमी उबी रावया. My dear friends, you have come together in this church so that the Lord may seal and strengthen your love in the presence of the church minister and this community. Christ abundantly blesses this love. He has already consecrated you in baptism, and now He enriches and strengthens you by a special sacrament so that you may assume the duties of marriage in mutual and lasting fidelity. And so, in the presence of the church, I ask you to state your intentions. Galliano, Zico, and Anushka, have you come here freely and without reservation to give yourselves to each other in marriage? Yes, I have. Yes, I have. Will you love and honor each other as man and wife for the rest of your lives? Yes, I will. Yes, I will. Will you accept children lovingly from God and bring them up according to the law of Christ and His church? Yes, I will. Yes, I will. Since it is your intention to enter into marriage, now join your right hands and declare your consent before God and His church. I, Galliano, take you, Anushka, to be my wife. I promise to be true to you in good times and in bad, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. I, Anushka, take you, Galliano Calvaro, to be my husband. I promise to be true to you in good times and in bad, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. You have declared your consent before the church. May the Lord in His goodness strengthen your consent and fill you both with His blessings. What God has joined, men must not divide. Amen.
blessing of the rings. May the Lord bless these rings which you give to each other as a sign of your love and fidelity. Amen. Anushka, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Galliano, take this ring as the sign of my love and fidelity. In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. बाबा भगिनींनो, देवान आज गॅलियानो जिकोक आणि अनुष्काक पोतयेन पोतीन केली. देवाची बोडती येवजण आसली ती आज साकार जाल्या. आमची सांदणीची पोवीस सुबीक आनीक एक फामील कुटुंब आमकां मेळ्ळा. देवाची तुस्त वाखाणी करुया गितांतल्यान सोगलीं पुसूया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार ह्या नव्या कुटुंबाक गालियानो आनी अनुष्काच्या नव्या कुटुंबा पासत आमी आमची मागणी आमची गरजो देवा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या मना प्रमाणे आमच्या धर्मीक फुडारांनी आपले आपोवण्यांक विस्वाशीर रावूंक जी लोक संस्कारा वरवीं एक जाता तांकां बरी शिंकोण दिवंक बापाची कृपा मागुया. Magnea,
देवान लग्न संस्कारा वरवीं गालियानो आनी अनुष्काचो सासणीक एकवट घडला. लग्न जावंक सोंपें, पूण तें जिवंक देवाच्या आदारा विणें भोव आगोड. तर कोस्टा आनी आडकोळी मोदें ताणें लग्नाचें पवित्रपण तीर सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. गालियानो आनी अनुष्काची गोडची मोडून गेल्ल्यान तांकां सोडगीचें सूख फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. भो मोगळ बाबा, ह्या नव्या कुटुंबाक तुज्या हातान आमी घातला. तेच भाशेन हांगासर आसलेले सगळे कुटुंब, सगल्यो फामिली आमी तुज्या हातान घालता. आयच्या दिसा जी कोणें लग्नाचो संस्कार जोडला, घोडीक जोडूंक येता, तांचेय पासोवंक मागता. क्रिस्ती तत्वान आपलो कुटुंब फुडें व्हरूंक तांकां तो आदार कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळीं आमी हे वेळार आमच्या भावार्थाचे स्वता विचारुया. सोत मानता देवा, सोर पोदेदार बापा, स्वर्गार पेर तुमच्या रोज सुनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी समोलो अखबार मारे तांय सोल मोलो पोंस पिला काल ताणें कोस सोंसलें ताका उर्साद सोडलो तो मेलो ताका निकी पिलो तो मेले मदें देंवलो दिसा मेलो स्वर्गात चडलो सोर पोदेदार देवाच्या बसले तूं तांचे निर्णयाची मुत्सुबी करून घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक सुबेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. सगळे बसूया.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पोदेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पोवीस सोबेच्या दावाक सोर्वेस्पोर मानून घेवन भोव मोगाळ बापा आमच्या मागण्याक दोयेन कांदी आनी हे पोवीत लग्न संबंदान एकटवतल्या ह्या तुज्या भुरग्यां पासत आमी भेटयता तें बलिदान मोयपासान मानून घे ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां थीर करून दवर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां पारुया आमी ती सोर्वेस्पोराक दाय उबारता सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सोर्वेस्पोरा पवित्र बाबा सोर पदवेदारान सासनाचे देवा सोर काळयान सोरता आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मनशाक तुवें व्हडा मोगान रचलोय सरकार सासनाक वाटेली जावंक तुज्या मोगाचो पृथ्वेर मोगाच्या मार्गार चलूंक ताका हुकूम घालूय आनी त्या तुज्या उतरां व्हरत्या मोगा जिविताचो दादल्या बायल्याच्या लग्ना संबंदान खरो रूपकार आमकां घडून दवरलोय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं होच गूट लग्ना संबंदाचो जाता जोर देवीक जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडयेचो देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कोशेन कोश मरून सोसूंक बेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो घोट पुरगोटुया
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल सुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमस धरून मेल्यान ते बी आमच्या सगल्या मोगाच्या भाव भयणीची बी काकलूत करून तांकां तुजी इश्टागुदीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोडसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची केरीत भाशेन आयज नवो कुटुंब दोनूय देवा तुवें आमकां फावो केला. गॅलियानो आनी अनुष्का हांचो तांची तुजो कृपेचो पाव सोद. अंकवर मोरी देवाची माई संगती तिच्या पोती बागेन सुजीन बागेन दोन दुदान सर्व गाणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागेवोन जुजेबाज बरोबर बागेन एग्नस आमच्या आस्कारिनी बरोबर सासणे सुखांत आमकां वांटू दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पोतवेदार बापा सर्वोंदोनानीक वैभव तुका सासणाच्या सासणा. श्रेश्ठानू आयज सकाळीं मिसाक हांव लूड्स कॉपेलान गेल्लो. थंयसर म्हाका एक वस्तोरी म्हणूंक लागली आयज जिको आनी अनुष्काचें काजार बरें भुरगें तें अनुष्का आनी फादर मानसेड गोडे तांकां 11 वर्सां वळखता फकत 2 वर्सां वळखता. एंड देर आर 2 कॉमन थिंग्स दॅट दे शेअर. वन इज पंक्च्युअलिटी टायम म्हाका केन्नाच फाल्स नात आनी दुसरे सुवातेर ऑलवेज कमिटेड टू देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड वर्क. तेच भाशेन तांचें जिवीत ताणें तोरणाटेपण ताणें फिरगोजेक भेटयलें. तेच भाशेन जिविताची फुडलीं वर्सां क्रिस्ती कुटुंब कसो फिरगोजेक दिवंक जेजूचो वावराक खान मारून जिवंक तांकां आदार जेजून शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान सगल्यांक मागूं. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आमकां दी आनी आमी आमची इस्कुलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायने पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. हे केरीत वेळार आमी गालियानो आनी अनुष्का हे नवे कुटुंबा पासत आमी मागतल्यो सगल्यांनी हे प्रार्थनान तुमी वांटो घेवचो. पवित्र बापा सगळे सृश्टीच्या रोसणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रोचलोय आनी ताच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालूय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटोले हे ओकले पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद दिवं. हे पोरी लग्न बेसांत ती संतोशान सांगाती जीव भुरग्या बाळांनी आपले कुटुंब नेटूं आनी तुजी पवित्र सभा वाडूं. बापा सुखांत ती तुका वाखाणूं दुखांत तुका उलो मारूं वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी बार होलू करूं तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोवं. भावाटाच्या जोम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं. आनी शांती समाधानां जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा ताचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बरोबर सर्गीच्या राज्यांत तुजें सूख भोगूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं उबी रावया. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमण तिका शांती दी आनी तूच तुका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिरे, देवाची शिरे, संसाराची म्हाका दिली. आमची देवाची शिरे, देवाची शिरे, संसाराची म्हाका दिली. आमची देवाची शिरे, देवाची शिरे, संसाराची म्हाका दिली. आमकां शांती, आमकां शांती, शांती ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तर म्हजे भितर म्हाका पावना पूण जेका म्हाका भलायकी मेळटली. मेळटली.
रावतुया सगळीं बी रावया. प्रितीच्या बापा, आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्ना दिसा जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणान संतोषपुरीत काळजान आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणाचो फोळ ह्या होकले न्हवऱ्याच्या जिवितांत दिसान दीस अदीक वाडत वचूं आनी तांचें कुटुंब खरें क्रिस्ती कुटुंब जावच्याक आमी सोमेस्तांनी तांकां मोजत करूं. तूंच आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बसूया. बावडीनो फादर लेझलीन मुलांक आमचे बापा प्रेयर करचे पयलीं अनुष्का आनी गेलियानो दोगांय आमची यूथ मेंबर्स आनी अनुष्का कॉर्डिनेटर कशीं वावुरलें गेल्ल्या वर्साक आनी खऱ्यांनीच ते रिस्पॉन्सिबल ताका थार लागून एक एक्टिविटी आसा जाल्यार अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय आनी हांव तेंची मायन्यूट एक्टिविटीज जाता तेन्ना ऑब्जर्व करतालो. वेरी गूड ऑर्गनायझर ते बरो इव्हेंट मॅनेजर जातले. गॅलियनाक कुशींक उडयता आतां. आयज आमचे मोदिकाक कितले यादनीक आसात. आदलो आमचो विगार फादर आल्बानो, फादर वालेरियान, फादर मान्सुएटो आनी आमी तेगूय यादनीक आतांचे म्हणटच दे इनवॉल्वमेंट इन द पॅरीश एपोस्टलेट्स आसात त्यो आमचे फिरगोयच्यो. तुमी सगोट इतलीं जाणां आयलीं तांचे खातीर मागूं आनी खऱ्यांनीच मागणें भोव गरजेचें. आयज ह्या म्हजे बरोबर आसलेल्या पाद्री सांगाताक अनुष्काक आनी गालियानोक म्हजी हार्टियस्ट कॉंग्रेच्युलेशन्स. गॉड ब्लेस यू ऑल. तशें तुमच्या दोनूय फामलींक तुमी आमचेच गांवची. पातकुराक विचारलें अनुष्काची कार खंयतान येतली तोंकाचे वाटेन वय सायडीन. तो म्हण लागलो अनुष्का जुया सुट्यान येतलें म्हूण. म्हणटच आय डोंट हॅव टू वेलकम अनुष्का. तो आमचेंच आनी गालियानूय आमचोच. आतां आमी शेवटाचो दोबाजीक आशिर्वाद दितोच यादनीक दितोच. आमी उपरांत तुमकां वीश कोत्तले यादनीक एक पिक्चर वो फोटो घेतले हांव विडियोग्राफी करतले हांव. उपरांत दोगांय तुमी हांगासर रजिस्टराचेर सिग्नेचर मारूंक तशें दोनी तेच तुमी गोवाय आसात ते. उपरांत एक फोटो तुमकां नियर द टॅबर्नकल आनी शेकी हांगासर. बट फोटोग्राफी आमी करता तेन्ना मातशी आमची सँक्टिटी ऑफ आवर चर्च आमी मेंटेन करुया पवित्रताय मातशें सोगसेन बोबाड मातशें न्हय. आनी विशींग ऑफ द कपल बायल्यान आमी थंयसर कंपाउंडान करची. ह्या उपरांत मागीर 5 इंग्लीश भाशेन मीस आसा. देव बरी करूं. उबी रावया. तो रेखा मागण्या फाटलो आमचो जबाब जावं दी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. काना नोगरांत लग्न होवळो जाल्लो तोच सोमी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषांत वांटो घेता. तुमचेर आनी तुमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांचेर सुबाम आशिर्वाद तो घालूं. आमेन. जेजून शेवट पर्यान आपले पोतिणीचो पवित्र सोबेचो मोग केलो तोच तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी भरूं. आमेन. तुमच्या लग्ना बेसाच्या जिवितांत सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक तुमी साक्षी दितोल्यात. तोच जेजू पुनर्जीवनपणाच्या बोरवश्यान तुमची काळजां सुकेस करूं. आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा सोमेस्ताचेर सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात मोगाचो कुटुंब घडूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार